आणि मागणे करू का पहिला म्हणून तो जीवन जाऊन जेजू म्हणले जैतने येतात हे पास वो नवो वसो पवित्र कर आणि हे पास्काचे परमेवर बी आमच्या काळजाने सर्गाचे अतिरेक पेटय आणि निर्मळ मनाचे आमका करून ससनाच्या परजळाचे परमेक आमका पावय हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे ख्रिस्त काल आणि आज आरंभ आणि शेवट अल्फा आणि ओमेगा सर्व काळ आणि शेकडे तजस महिमा आणि राज्य पदवी ससनाच्या ससनाक डावडाव काळोखो अंकर आमच्या काळजा मधील सो आपले ख्रिस्त सोबुजवा आपले ख्रिस्त सोबुजवा उल्हास करा तुम्ही सर्गीच्या देवदूतानो सोमेस तुम्ही देवाच्या मण्यार्यानो उल्हास करा तुतुरी वाजोवन दी वोढारायाचे सैत केल्या देखून ताणे आमची सडवण आणि तुम्ही मोगाच्या भावानो या पवित्र केंडाच्या विचित्र परसळा भोवती समोसाल्यानो मुझ्या सांगाता मेळोन मागा म्हूण हांव प्रार्थना वो तूं मुझेर प्रकाश आपल्या उजवाडासो आनी लाभोव सकत गांवच्याक स्तुती हे वातीची आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात जो देव जावन आसा आनी ताजे सोबे पवित्र स्पिरिताच्या एकत्वान जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. उत्पत्ती पुस्तकातले वसा. आरंभाक देवान आकाश आणि पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकर आणि रिती असली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आणि दैवीक वारें उदकाचेर मारतेले. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांतल्यान विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. अशें आकाश आनी पृथ्वी आनी सगळी ताची नेटवणी संपूर्ण जाली. आनी 7व्या दिसा देवान आपणे हाती घेतिल्लें काम सोंपयलें. आपलें सगळें काम सोंपयतच 7व्या दिसा ताणें विश्व घेतलो. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय? इस्रायेलींक फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेतकाटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे 2 वांटे कर. अशें इस्रायेलीं दर्या मदें सुके धरणी वयल्यान चलतलीं. एझेकिएल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सोरेस्पराचे उतर म्हाका पावले. मनशा पुता, इस्रायेलाच्या घराण्यांची मनशां
आपल्या काशा देशांत वस्ती करतली तेन्ना ताणी आपले सालीन आनी कर्तुवांनी तो बसटायलो. जशे मिरवंक ती सुरितानेता तशे म्हजो आत्मो तुका अत्रेता म्हज्या देवा. सांपावलून रोमांगरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आमी पविस्नान घेतलें. तवळतच्या मरणांती एकवट सवचे खातीर आमी स्नान घेतलें. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. जिनस बदलला. सोबी सुंदर वस्त्रांनी नेसून सोबून आमी आयल्या. फाटल्या दिसा बरी एकेका दिसाचे ड्रेस कोड आमचे थंय ना. काळ जमाना संतोष आसा. आज बेगीन गेल्या उपरांत संभ्रम सुरू जाता म्हणून 40 दीस मरुभुमींत असल्या उपरांत मेळच्या वयसी सबरी केदाळा मी साकेर गाय जायत ह्या आमी संतोषान व संभ्रम आचरण करता म्हणून अत्रेगून येता. कारण इतलेंच संभ्रम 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 संतोष सोमी जीवन जाला. हो आमचो भावार्थसो गुटू, हो आमचो भावार्थसो संभ्रम आमी संभ्रमून आसा. मोग करतल्यांक रगत दान, मोगाच्या व्यक्ती खातीर ह्या दिसांनी विश्व दान, किडनी जावं पुरो, हार्ट जावं पुरो, हेर विश्व दान, मोगाच्या मनशा खातीर आस्त दान, आमी जोडलेलें दान, हे सकड त्याग आनी बरेपण दाखयता. पूण आज आसा आमच्या मुखार परत्यान उडासा काडची स्वताची गडिताची काणी, संपूर्ण त्यागाची आनी मोगाची काणी, चरित्रेची काणी सोमी भुमीच्या गर्भांत पाटी आयिल्ली. भुमीच्या गर्भान जुदासान केल्ल्या मोसा बरी सडवणदाराक मोस करूं ना. रचलेल्या सडवणदाराक तिच्या गर्भांत उबेन स्वास दिलो. खाली जाल्ल्या सडवणदाराक जीव दिलो, पाटीन धाडलो मनशा सरशी. भुमीन दिलो मोग उबेन काणी मनशाक देवाच्या उत्तीम रचनाक निरास्तपणान भरलेल्याक धैर्य दिवच्याक. दिलो ताका रितो जीव नासतना, धाडलो ताका पाटी मनशा थंय जिवा संगी. आपणा संगी दवरून मोसर पवोंक ना, कित्याक भुमी जाणा आसलेली रचनार्तीचो जेजू सोमी गरज आसा सोमेस्तांक. जेजू जिवान जाला, हालेलुया. तो आमचे सवे आसा, हालेलुया. तो मरासो ना, हालेलुया. तो मोरो म्हूण आशिल्ल्यांक, तो खंय आसा म्हूण सोदतल्यांक, बियान लिपलेल्यांक भायर हाडूंक, द्वेशतेल्यांक बोगसणाचो संदेश हाडूंक तो आयला पाटी, हालेलुया. तो पयले येतना गायिल्लें गीत आंजानी महिमा देवाक उत्सर्गी. भुमी गर्भा भितर वचून परत पाटी येतना
गैलें गीत मनशांनी तो खंय आसा तो हांगाना तुमकां मेळ्ळो गी हालेलुया हालेलुया. क्रिस्त जिवन जाला. सुवार्तेची उतरां तो हांगाना तो थंय ना तर तो खंय आसा. क्रिस्ताक जय जय शांती तुमकां तो हांगा आसा आमच्या सांगाता ह्या येवकरिस्तान. मगाळ भोव भयणीनो, पस्काची रात ही महान रात ही लंब रात ही चरित्राची गणितां नियाळची आनी आमची मोत परत त्या गणिताक आयती करची. परत मार्काची सुवार्ता तो हांगाना. हिंच उतरां साबार जाणां तुमी सेपुलकार देवळाक इस्रायलाक भेट करूंक गेल्यार तुमी देखलेली रितो आसो फोंड तर तो सोमी खंय आसा. सोमी हांगासर आसा आमच्या मदेगांत. हांवें आनी तुमी ताणें हाडून आयिल्ल्या शांती समाधानान जिवच्याक आनी ताणें शिकयलेलें वसा बरें करा देवाचें राज्य परगट करा म्हूण सगळ्यांक पासरसा. कथोलीक पवित्र सभेन तर समस्या आसात. कथोलीक पवित्र सभेन जायते देवसार सैतानी आसात नाटतात. पवित्र सभेन आजापां करतना अडकळी जायत्यो आसात. कारण इतलेंच आमचे लागीं मोलादीक सकत आसा. आनी मोलादीक सकत खंयची म्हळ्यार येवकरिस्त. भांगार आसले कडेन सोरूय केदाळे येतात. मोलादीक आसले लुटूंक प्रयत्न करतात. त्याच प्रमाणे कथोलीक पवित्र सभेंत आसा येवकरिस्त केंद्र मागण्याचें केंद्र आनी थंयसर आसा जेजू क्रिस्त तीच सकत म्हाका आनी तुमकां. त्या देखून आमकां नाटलेले साबार आसात. त्या देखून आज आमचे सकत वळखूंक जेजू जिवन जाला आनी म्हणटा भियेनाकात निराश जायनाकात हांव तुमचे सोबे आसा. तीच सकत येवकरिस्ताची बुजोवंक सोमी जिवन जाला आनी म्हणटा समाधान तुमकां हांवूच तो कित्याक तुमी भियेल्यात हांव तुमचे सोबे आसा. संवसाराच्या अखेर पर्यंत समाधान तुमकां. ती सकतच जागयता. आयच्या वाचपां विविध वाचपांनी आयकलें संवसाराचें रचन देवाचें सडवण ताजे उपरांत देवाची प्रवा देवानी बुजवण ताजे उपरांत सांत पावलाचें पत्रांतली उतरां आमी आयकलीं जेजू जिवन जाला. पास्काचें फेस्त बावार्थ्यांनी आचरण केल्लें व्हडलें आनी पयलें फेस्त आनी ह्या फेस्तांत ती फाटीं गेली कालवार दोंगराच्या गणिताक तांणी नियाळ्ळें फाटीं गेली आनी थंय तावन फाटीं गेली जेजूच्या मिसावाक. त्या मिसावाळ घडलेले आजापां फाटीं गेली जेजूच्या जल्माक फाटीं गेली प्रवाद्या मुखांत कितें सांगलेलें कितें घडलेलें सगळीं चरित्रां तांणी जागयली आनी बरोबर शांती भरली आनी तो हांगा आसा म्हूण धैर्यान परगटूंक लागली. देखून मोगाचेनो ह्या वर्सा मागण्याच्या वर्सा आनी जुबलेवाक तयार जावच्या वर्सा भरवशाची यात्रेक म्हणलो संदेश घेवन येता आसतना परत्यान जेजून म्हणचें हांव तुमचे सवय आसा थंय हांगाना. देखून भियेनाका तुमी मुजेंस हांव तुमचोच. त्या देखून ह्या संदेशान आमी जियेवया आनी जिवंतपणाचो अर्थ आमचो करगव्या. जेजूक तें जिवंतपणाच्यान जायते दुबाव आसूंक पुरो. कित्याक आमकां समजना राजावी चिंतप. थोडे दाखले हांवें दिवचे तर हांव रसायनशास्त्र शिकयतना उदक आनी सोरो विंगडस ते सांगता भरसूंक जावंक पुरो पूण विंगडस उदकांत केदाळाय दाका सोरो करूंक जायना. ते म्हणटा आसतना रसायनशास्त्रांत कितें प्रिंसिपल आमी शिकयता हांव तें सोम्याक लागू जायना. ताणें उदक आसलेलें तें वायन केल्लें आमी जाणाव. इकॉनॉमिक्साचे प्रिंसिपल शिकवचे तर 5 मसले 5 उंडे आनी 2 मसल्यांनी हजारो लोकांक वाडोवंक जायना. ल्हानशे प्रिंसिपल अमावंट घेवन व्हडली प्रॉफीट आमी जोडूंक जायना. पूण जेजून करता गेल्यार ताका इकॉनॉमिक्साचे प्रिंसिपल लागू जायना. तसो जल्मच पवित्रत्म्याच्या द्वारी जाल्लो आवय बापायच्या सांगातपणान येवन न्हय स्वाभाविकतेन न्हय विशिश्ट ताका बायोलॉजीचे प्रिंसिपल लागू जायना. आमकां वयर उडयल्यार आमी धडाकेकर सकयल पडटा. कित्याक आमी म्हणटा फोर्स ऑफ ग्रॅविटी म्हणटा गुरुत्वाकर्शण म्हणटा. ह्या उदका वयर आमी चल्ल्यार आमी सिधा हुपेवंक कळीत नासले सिधा उदका भितर वेता. मागीर जीव गेल्या उपरांत मात्र वयर येवंक पुरो करना. पूण सोमी उदकाचेर चलता ताचो अर्थ फिजिक्साचे प्रिंसिपल ताका आमी वापरचे ताका जायना. तो ह्या संवसाराच्या भायलो तो रचणार त्या देखून ताचे जिवंतपणी विशिश्ट कडेन थोडी बिडी आमकां समजूंक कस जावं पुरो रितो फोंड स्त्रियान दिल्लो दाखलो सिसांचे दुबावपण ह्या हेरांनी दिल्ल्यो काणयो विविध आसा. हे सक्कट दवरून आज सोमी म्हणटा हांव थंय हांगाना हांव जिवन जालां तुमचे खातीर
समाधान हाडच्या खातीर तुमकां नव्या भरवशान भरचे खातीर आनी माणे आयच्या सुवार्थेन तांणी म्हणली उतरां वचोंक सांग म्हज्या भावांक गलिलियाक. कित्याक परत्यान जेजू गलिलियाक धाडटा. गलिलियांत आपयले ताणें नेण्ट्यासी सांग. ते 3 वर्सां ताच्या सांगात रावल्ले. आपयताना तांकां कितेंच कळीत नासलेलें. ह्या आमी परत्यान सुरवात करया. हांवें तुमकां बक्षिलां म्हणल्यार संकेत हांव सक्कड विसर सडला. ह्या आमी परत्यान नेण्टेपणांत सुरवात करया आनी एक आराम. त्या देखून मोगाचें जिवांतपणू बक्षणाची वर्ती करपा आमकां दिता आसतना देवाचें योजन विचित्र ताका काल जावंक तांत जियोंक आनी संतोश पावंक म्हाका आनी तुमकां आपयता. त्या देखून संतोश आमी पावया. आमी सगळा देवान रचलेली ओरिजिनल कॉपी जावन जियोवचें नाका. देवान आमकां स्वाभावीक आनी ओरिजिनल जावन रचला सगळा. पूण थोडी बटी आमी हेरांक पळयतना एक कॉपी जावन आनीकल्याचें इमिटेशन जावन आमचें तें अशें तालेंत आनी बरेपण उगडयता. आयची रात भावार्थाची रात बरवशाची रात देवाक अर्घ दितना बरवसो आमी सांडे नासतना चुकल्यार आनी एक मेट काडूंक प्रयत्न करुया. जेजून ताच्या जिवांतपणान आमकां आमच्या जिवांतपणाची गॅरंटी दिल्या. त्या देखून ताचेर आमची पातयेणी दवरून धैर्यान मेट काडया. सांगातपणान मागण्याच्या ह्या रातीक अर्थ दिला. देवा लागीं आमचें दूख सारया. देवाचें राज्य आमचे सवय आसा. जिवांतपणान ताका नवो अर्थ दिला. ही बरी खबर आमी सत्मानुया आनी मेट काडुया. त्या देखून मुखल्या दिसांनी मोगाचें न्हू आमचें काम आमी करया. हे कामा मदीं देवाक अर्घां दिवया. देवान घाल्लें बेसांवान दिल्लें बरेंपण वांटया. आमी जियेवया आनी एकल्याकी जियोंक सोडया. बरवशाचे यात्रेक जावन फुडें काडया. क्रिस्त जिवान जाला तो आमचे सवय आसा. हालेलुया. तो सदां जियो म्हज्या देखीन आनी म्हज्या सतान म्हज्या प्रामाणीकपणान आनी आमच्या मोगाच्या करणेन. क्रिस्त जिवान जाला तो म्हाका भेटला. तो म्हज्या बगलेन आसा. तो म्हजें थंय आसा. तो थंय हांगा ना. तुमकां मेळ्ळें म्हणटा हांवूच तो क्रिस्त म्हणून आमी जबाब दिवया. क्रिस्त जियो आमचे थंय आनी हेरां थंय. क्रिस्त जिवान जाला. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत हांव कुवार मरितान जल्मलो. ताणें कस मरण सोंसलें आनी ताका निकिपलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवान जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सोम्याक तुमी सत म्हणटात न्हू. आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांच्या बक्षाणे आमकां दिला. तो सर पदवेदार देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा सोमेस्तांक ससनाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं बापा आमच्या पापसाहेब सर गवळ्यांक याजकांक आनी धर्म म्हणणाऱ्यांनी सडवणेची बरी खबर परगटूंक तांच्या आपोवण्यांत लाभलेली ही जबाबदारी तांणी जियोंक आनी पाळूंक तशेंच परचेक नव्या जिवितांत चलोवंक तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. आमच्या देश कारभाऱ्यांनी तुज्यो आज्ञा मोडिनासतना तुज्या कुशे प्रमाणे जियोंक आनी लोकांच्या गरजांक स्पंदन कर. आडळते चलोवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव.
सोर्व अनाथ निर्गतिक जिवितान सलवणी बघच्या विविध रितींनी कोष्टवच्या भाव भयणीक तुका समर्पिता उठमाच्या संध्यांनी पावर जीवनची शिकोवची परगटची व्यक्ती जावन तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाच्या उजवाडान सोलोवंक आदर लाभय म्हूण मागता हांव. येवकरिस्ताच्या मेजा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमकां बऱ्या आनी निस्वार्थी मोगान सेवा दिवची व्यक्ती कर. So
तुझे कथोलिक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता हांव तिका तूं राख आनी सलय आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तेच परी आमी ती भेटयता हांव तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पासत जेराल्ड आयझक लोबो आमच्या गवळी बापा पासत आनी धर्मदुतांनी परगटलेलो तस खरो भावार्थ सांबाळतल्या आनी शिकयतल्या पासत तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर आमचो भावार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय ससनाच्या जिवे आनी खऱ्या देवा तुका वाखाणूक हें बलिदान आमी भेटयता हांव आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी आज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपले कुडीन पुनर्जीवन जालो ती भोव पवित्र रात आमी संभ्रमता परस्परा या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक निर्मी जावन ती आमकां तुजे एकल्याच पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कश्ट मरण सश्च्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर पदवेदारा बापाक दोळे उबारून दिन वसलो ताणें उडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें हें रगत पातकांचें बगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळट कर भावार्थाची मोर सोन ती आमच्या आदी गेल्यांत आनी विशेवांच आसात त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद्वेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आणि शांतीन आमची कुटुंब अभिवृद्धी जावन देवाची बेसांव निरंतर आसूं आनी आमच्या बेसांव पडटना आमी हेरांतली बेसांव दिवंक जातले परत तुमकां समेस्तांक पास्का बेस्ताचे उल्हास जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दाबाचे एक परबे दिसा सर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी दयाळपणे सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारो जेजूच्या कष्ट मरणाचो काळ संतोष भरीत काळजान ताचें जिवनपण तुमी संभ्रमतात उतरावरती आनंदान सस्ताच्या परबेन तुमी वांटो घेवंक पावो आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देव आनी तुमचे सवे सदां आसो वचून या जीवन क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा हालेलुया हालेलुया देवा
देवाचे व्हड उपकार हालेलुया